Serious concerns have been raised by the Chikhali Panchayat authorities over illegal dumping of garbage alongside the road leading to Sanjasid Island from Al Daboli, even though the Panchayat has door-to-door garbage collection facility. Taking serious note of the illegal dumping of garbage, the Panchayat authorities inspected the site and it has now been decided to either deploy a security personnel or to install CCTV cameras at the illegal garbage dumping site. लोकांक ॲक्च्युली एड्युकेट करपा जाय. त्यांच्यानी चिंतप जाय की आपले प्रायम मिनिस्टरान इतलो बरो हे हाडला की स्वच्छ भारत मिन्स एक चिंतप तेजे क्लीन इंडिया टील 2019 ते आमकां साकार करपा जाय जाल्यार आमी पर्सनल प्रत्येकान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपा जाय. गार्बेज सेग्रिगेट करून आमी हावस टू हावस कलेक्शन करता तेंकां दिवपाचे. आमची पंचायत आसा ती फूल 11 वॉर्डांनी डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन करता आनी आमचे गांवांतले ही गार्बेज न्ही ही बाकीचे खंयच्यान हे सायडीच्यान वयर एम ई एस कॉलेज आनी खंयच्यान गाडये वयस तेंकां हाडून हांगा कचरो उडयता. कचरो नुसतो तो बाटल्यो सुद्दां उडयता पळय. हे फायनली मनीसच न्हू कोण क्लीन करते. हे लोकांक समज मनीसपण आसा जाल्यार मातशें ताणें चिंतचें आनी इतली गार्बेज आनी घाण हांगा करची न्ही. हे पळय सकयल हांगा गांव आसा बांयो आसात हे सगळें घाण ते पावसान बांयक वतली आनी लोकांक इन्फेक्शन जातलें कितें जातलें. वास्को रिपोर्टर हिरू महा.